बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान आमी सदांच भेटया. हेंच ताचे नाव वळखून घेतलेल्यांच्या वंटाची उपकार स्तुती. आमी सदांच जेजू मरिफात देवाक होगळापाचे बलिदान भेटयचे म्हणून देवाचे उतर आमकां सांगता. हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 13-15 वळींत ह्या बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना तें सोगळापाचें बलिदान आमी भेटया. गावन गीत आयल्या बापा तुजे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पाराकलिता करता स्तुती आराधन. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ये 11 5 अंको 20 आणि 6 पेज 26 ये 11. बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करच्याक स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधयाळ सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळ इश्टा करच्याक स्तुती आराधन. जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार. जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार. पवित्रात्म्या पाराकलिता करता स्तुती आराधन. पवित्रात्म्या पाराकलिता करता स्तुती आराधन. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय कृपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, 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 hallelujah. बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा, आमच्या रचणारा पसणारा सांभाळणारा जीव दातारा, हर एक दीस आमचे संगी रावून आमकां सांबाळ व्हरच्या, आमकां कुरपेन भरच्या, दैवीक जनवाय दिवन आमकां सोलोन व्हरच्या, हर एक संगती आमकां ओदकसून दिवच्या आमच्या मोगाळ सोम्या. या सकाळच्या वेळा तुझ्या पवित्र सन्निधानांत तुका आराधन करूंक, तुझी स्तुती गावंक, तुझ्या त्या मुखामळाचो परजळ अनुभव करूंक तुवें आमकां फोव केलाय. सोम्या तूं एकलोच आमचो बरवसो जावन आसाय. आमच्या दिसपरत्या जिवितांत सबार तराच्या कश्टाक, पिडेशिडेक, खंत बेजारायक, संकश्टाक आमी वळख जाता आसतना तुजेर आमचे नदर लावंक तूं आमकां उलो दिताय. सदांच आमच्या काळजांत भरवोसो जीव दवरूंक तूं आमकां आपयताय. तुजे बरवस दवरतलो, केदींच निराशी जावचो ना म्हणून तूं आमकां सांगताय. सोम्या त्या बसायदा थळा कडेन 38 वर्सां पिडेत आशिल्ल्या त्या मनशाक सोम्या तुवें नो भरवसो दिलोय. तुजी वळख सयत ताका नातलेली, तूं कोण म्हूण ताका कळीत नातले तरी ताचे तुवें वर्ती दया दाखयली. एक नवो भरवसो ताका दिवन ताका तुवें चलयली. सोम्या तूंच आमच्या जिविताचो भरवसो जावन आसा म्हूण ह्या वेळार आमी वळखून घेता आसतना आमी समेस्त भरवशाची खरीच यात्रिका जावन आसा. हे जुबिलेवाचें वर्स सोम्या तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या जुबिलेवाच्या वर्सा आमी खरेंच भरवशाची यात्रिका म्हूण वळखून घेवन तुजेर आमचो भरवसो कसोवंक तूं आमकां पोवणें दिताय. ह्या पासून सोम्या आज तुका आमी अर्गां दिता आसतना केदींच आमच्या जिवितांत आमी निराश जायनासतना तुजेर आमचो भरवसो घट करून आमच्या जिविताची मेटा काडूंक आज प्रत्येक सण आमी कृपा मागता. सोमेस आमचो भरवसो म्हूण वळखून घेवन सोम्याक आमी सांगया, येसु नाम ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದು ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. आमच्या गायनाच्या बुकांत कन्नडा बुकांत गीत संको E30 581 पेज 81 हिम नंबर E30. ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದು ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದು ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ,
ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, सम्या तुझं वर्त मोग तुझ्या काळजात तुवें वताय, तुझ्या उतराते दैवीक सता तूं म्हाका उगडापे करताय. म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार तूं म्हाका संगत दिवन चलोवन व्हरताय. तुझ्या महिमे खातीर जिवचे भाग म्हाका तूं फाव करताय. ह्या पासून सम्या हांव तुका वाखाणटा, तुका वर्गां दिता, तुजी महिमा हांव गाता. ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನೀ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ, ನೀ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ. ನಿನಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमकां सांबाळ चलोवन वर्सो आमचो बरो गवळी जेजू जावन आसा आनी ताचे संगी सोमकोनचे आमी भरवोशाची यात्रिका जावन आसा. हे जुबलेचे वर्स आमकां फावो जाला आनी ह्या वर्सा आमी समेस्त भरवोशाची यात्रिका म्हणल्यार आमी समजून घेवच्याक पापा फ्रांसिसान आमकां उलो दिलेलो आसा. वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप. हाचो संवसार आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो थंयसर विशेशराचें निरासपण आमकां पळोवंक मेळटा. सबार कडेन झगडी जावन आसात. विशेशराचें वायट वाडोवनूच येवचें आमी पळयत आसतना एका तराचें निरासपणाचें चिंताप आमकां येवचें आमी पळयता. आनी ह्या संदर्भार आमकां मेळिल्लो उलो आमी समजून घेजय. आमी जावन आसा भरवोशाची यात्रिका. आमचें पैन ह्या संवसारांत खरेंच भरवोशाचें जायचें आनी ह्या दिशेंत पापा फ्रांसीस आमकां सुदार रितीन गुंडाळ्याचें चिंताप आठोवंक उलो दिता. मात्र न्ही सम्या तें आमचो भरवोसो आमी ह्या वर्सा प्रत्येक जावन थेर करूंक आमकां उलो दिता. पापा फ्रांसीस आमकां ह्या रितीन सांगता, as followers of Christ we are on a journey, on a pilgrimage. आमी क्रिस्ताचे फाटलावदार म्हणटा आसतना आमी एका पैनार आसा. आमी सगळी यात्रेक जावन आसा. एक यात्रेक पैन आमी करून आसा आनी तें पैन कसलें टुवर्ड्स अ प्रॉमिस्ड फ्युचर
that is marked by hope. आणि आमचे यात्रेक पयन बेस्टेच करचे तसले एक पयन नाही. त्या पयनांत एक निर्दिष्ट देवान बसयले तसले एक फ्युचर आसा थंयसर, फुडार थंयसर आसा. पोंताक हांगासर आमी पावूंक जाय म्हणलें एक स्वस्थ आमकां कळीत आसा. मात्र न्ही, थंयसर बरवशांत आमी फुडें सरूंक आमकां देव आपयता. This hope is not passive or wishful thinking म्हणटा तो. असलो बरवसो खाली एक जस्ट एक चिंताप न्ही. Not a passive thing. तो म्हणटा but a confident expectation based on God's promises. देवानस कितें बसयलेलें आसा ताचेर आमी आमची निरीक्षा दवरून आमी फुडें सरचे जावन आसा. इट इज सस्टेन्ड बाय फेथ. आनी आमच्या भावार्था मुखांतर हे आमचे पयनात आसलो बरवसो आमी घट करता थेर करता. and propelled by the power of the Holy Spirit. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेने बरोवन आमी फुडें सरचे हें पॉयंट जावन आसा. तादेखून आमचेच सके आमी करचे हें पॉयंट न्ही म्हणटा पापा फ्रांसीस. बघार देवानच दिल्ल्या त्या वर्त्या बसावणेचेर आमची पातयेनी थीर करून आमी फुडें सरता आसतना पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी फुडें सरता. The imagery of pilgrimage evokes a sense of movement, purpose and a destination that gives meaning to the journey म्हणटा पापा फ्रांसीस. हे एक आमचे पयन यात्रेक पयन म्हणून आमी सांगता आसतना थंयसर एक मुवमेंट आसा. आमी रावला कडेच रावला जायना, मुखार वचोंक आसा. देर इज ए पर्पज, एक उद्देश आसा त्या पयनांत. मात्र न्ही एक डेस्टिनेशन आसा, खंयसर आमकां वचून पावोवंक आसा म्हणल्यार तें निर्दिश्ट आमकां कळीत आसून आमी फुडें सरता. खंयसरी पावल्यार जाता म्हणलें चिंताप ना. असला कडेन म्हाका वचून पावोवंक आसा, त्या बरोबर शांत आमी फुडें सरचें हें पयन जावन आसा म्हणटा पापा फ्रांसीस. म्हाकाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां सभार तराच्या पयना विशयान सांगता. आनी त्या सभार पयनांत एक भोव प्रमुख पयन जावन आसलें इस्रायल परजेन इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक केल्लें तें पयन. आनी तें पयन आमकां नव्या सोल्ल्यांत जेजूच्या पाटलावदरांक की एक मार्गदर्शन दिवचें, एक आदर्श म्हणल्यार बरी एक पयन म्हूण देवाचे उतर आमकां नव्या सोल्ल्यांत ती कळीत करता. थंयसर पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता निर्गमनाच्या ग्रंथांत हें पयन इस्रायल परजेन आरंभ करूंक कारण कितें जावन आसलें. निर्गमनाचो ग्रंथ आमी काडलो जाल्यार थंयसर 3रा वस्व 7व्या वळींतल्यान 8वी वळें वाचल्यार देव सरस्वती देव मोजेक थंयसर सांगता, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दगदुतेल्या अधिकारांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव व्हाळच्या सोबीत आनी विशाल देशाक व्हरूंक हांव सकला आयलां. पळय म्हाका न्हू, सरस्पर देवूच हे पयन आरंभ करूंक इस्रायल परजेक थंयसर प्रेरण दिता. कित्याक ताणें त्या परजेची बोब आयकल्या, ती बोब तुज्या कानान पडल्या, तांचे ते कश्ट दूख ताणें पळयल्यात आनी तांकां सुटका दिवच्या कवायला. म्हणटा मोगाच्या भाव भयणीनो, एक सुटकेचें पयन, खरेंच बरवशाचें तें पयन, गुलामपणांतावन स्वतंत्राच्या देशाक ते मुखार वचचें तें पयन देवूच आरंभ करता. आनी हे मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजून घेवचे. आमी बरवशाची यात्रा म्हणटना देवानच आमकां ह्या पयनाक पयन आरंभ करूंक, हे पयनार आमकां चलोवन व्हरूंक ताणें आमकां बसोवन दिल्लें आसा. आनी तो आमचे संगात रावून सदांच वावरून आसा. त्या देखून सिनाय पर्वत लागसार पावता आसतना त्या इस्रायल परजेक जे अर्दे वाटेर ते आसात, त्या वेळार परत सरस्वो देव मोइजे मुखांतर कळीत करता. 9वा वस्व 19वा वस्व 4थ्या वळींत आमी तें वाचता.
सरस्वती म्हणटा हांवें इजिप्ताक कितें केलें आनी तुमकां कशें गारुडाच्या पाकाटा वयर बसोवन म्हजेशी हाडली म्हणून तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां. पळया मोगाच्या बाबडो सरस्परा देवान इस्रायल परजेक त्या फरेवराच्या गुलामपणांत सोडयत आसतना सभार थंयसर खरगां केली, वरती अजापा विजमिता थंयसर केली आनी तांकां थंय सुटका दिल्या उपरांत वाटेरी तांकां सभार कश्ट आयले, सभार जानवर आयली, थंयसर दर्यो उतरचें तांकां पडलो. आनी ह्या संदर्भात सरस्वती म्हणटा हांवें कशें गारुडाच्या पाकाटा वयर बसोवन म्हजेशी तुमकां हाडली म्हणून तुमच्याच दोळ्यांनी तुमी देखलां. आमच्या जिवितांत मोगाच्या बाबरीनो आमच्या देवान आमकां कितल्या वर्त्या जपानी विजमितांनी सोडून व्हेलां तें आमी उडास करची गरज आसा आमच्या ह्या भरवशाच्या पयनान. जर आमी देवान केली ती अजापा विजमीत आमच्या जिवितान विसरून सरता आमी निराश जाता. पूण आमकां इतल्या वर्त्या मापान सोलोवन व्हरलो तो देव आमच्या पयनात आमचे संगी आसा, तोच आमकां मुखार सोलोवन व्हरता म्हणलें आमी समजत आसतना आमचो भरवोसो घट जाता, आमचो भरवोसो थीर जाता. सांत पावलो फिलिप घरा बरयल्या पत्रांत मोगाच्या बाबन असलो भरवोसो आमी सदांच जिवो दवरूंक आमकां उलो दिता. फिलिप घरा बरयल्या पत्र 3 अवस्व 13 आनी 14 वळी तो म्हणटा म्हजे धांव हांवें येदोळूस संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना म्हणटा. म्हजी धांव हांवें येदोळू संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना, पूण इतलें मात्र हांव सांगता फाटलें कितें आसा तें विसरता, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडटां. शेवटी मेळोंक आसल्या इनामाचेर दिस्त कसोवन हांव सदांकन धांवता. पळया मोगाच्या बाबरीनो कितें मुखार म्हाका राखोवन आसा, तो जैतसो मुकोट म्हाका राखोवन आसा. सम्या तें सासणाचें जिवीत जियोंक म्हाका आसा म्हणल्यार त्या भरवशांत हांव म्हज्या जिविताचें पयन मुखार सरतां. सभा संगती म्हज्या फाटल्या जिवितांत घडलेले आसात, सभार कोडू अणभव म्हज्या जिवितांत जाल्लो आसा, पूण ते हांव विसरून सरतां. पूण म्हजी दिस्त म्हज्या सम्याचेर कसोवन हांव फुडें सरतां म्हणटा सांत पावल. तेच आमचें आपोवणें जावन आसा मोगाच्या बाबरीनो. आज आमची दिस्त आमी सम्याचेर कसया, तोच आमचो खरो भरवोसो जावन आसा. ताचेर आमचो भरवोसो थीर करून दिसपरते मेठा काडूंक आज सम्याचो आदार आमी मागया. सम्या तुजेर हांव पातयेतां. म्हज्या जिविताच्या हर एका घडितान तुजेर म्हजो भरवोसो हांव थीर करतां. कितें सम्या तूं म्हाका निराश जावं दिनाका. हे भरवोशाचे यात्रेक जावन हांवें करचें पयन तूं सम्या फळादी कर म्हूण सम्या लागीं आमी ह्या वेळी मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E32 पान संको 120 पेज 126 E32 30 तुझे हांव बरवोसता जेजू मोगाळा. तुझे हांव बरवोसता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा. तुजेर हांव भरवोसता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक गरजे म्हाका पावसो. तुजेर हांव बरवोसता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव बरवोसता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा.
तुझेर हांव भरवसता जेजू मोगाळा तुझेर हांव भरवसता जेजू मोगाळा तुझेर हांव भरवसता जेजू मोगाळा. हे सोम्याचेर आमी सदांच भरवसून ताचेर आमची पातयेनी थेर करून जियोंक आशेत हांव. ह्या खातीर आज आमी सोम्याची कृपा मागता आसतना आमची तेसा वा आमच्या गरजो काळजाच्या यात्रे कितें आसात त्या सक्कड सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या मदीं आज जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जावन आमी अर्गां दिता तांच्या पासत आमी आज मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करतात रेमंड मोंतेरो येयाडी, लौरेल पिंटो जर्मनी, आयरीन डिसिल्वा कलिना, डॉट्टी मोंतेरो थाने वेस्ट, कॅल्विन पिरेरा विक्रोली, बाबा एडम जेकब लसरादो बेंगलुरु. 70 आणि 4 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता त्रेसी डिसोजा पेरमानुरू. 19 वर्सां जल्मा दिवस एलेन्शिया साइन मुंबई. तशेंच जल्मा दिवस आचरण करता जस्टीन हाँगकाँग टावन. ह्या आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे शुभाशय आमी फटयता. देवाची विस्तार आशिर्वादा तांचेर आज आमी मागता. सांगात आज काजरा सोदीस संभ्रमताच काजराच्या वार्षिका दिसा पहिल्या वर्साच्या ह्या दिसा देवाक अर्गां दितात जोविन आनी रिमा कोलासो अहमदाबाद. पहिल्या वर्साच्या दिसा अर्गां फटयतात ग्लेंडन आनी लॅरिझल क्रास्ता उडपी. तशेंच 6व्या वर्साच्या काजराच्या वार्षिक दिसा आज अर्गां फटयतात डॉल्फी स्टीवन पिरेरा आनी प्रतिका निर्मार्गतावन. आमच्या भाव भयणीच्या कुटुंबा जिविता पासून आनी देवाक आज आमी अर्गां फटयत आसतना तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता. सबारान आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पासत कुटुंबांत प्रत्येक जावन देवान वतिल्ल्या सर कृपे देण्या पासत योजना सक्कर पोंता पावल्या पासत आज अर्गां दितात क्लिंटन आनी आयरन रॉड्रिगस कॅनडा. भगिवन कुटुंबाक अर्गां फटयतात जानेट पिंटो बँड्रा. तशेंच अर्गां दितात आरवी आनी जैन मंगलुरू. एरन पिरेरा ताच्या पहिल्या कुंभाराच्या वेळार अर्गां फटयता थाने वेस्ट टावन. हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमकां देवान केल्लें सर बरेपण आमी वळखून घेवया. आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी अर्गां फटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. विविध तेसो पासत सभाजनांनी आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचो आमी ह्या उडास करून तांचे पासत मागया. कश्टा दुखान पिडेत आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. विशेश जावन बरवसो जिवितांत सांडिल्ल्या निराश जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा. काजराचे कार्य बरा जावचे पासत मागणी जाता मेपल वास मंगलुरू. कोटीच्या केसीचे सेटलमेंट जावच्या पासत मागणी जाल्लें आसा जॉयस रास्किन्या मंगलुरू. बऱ्या कामा पासत बरो जिनियस सांगाती पासत आज मागणी जाल्लें आसा. त्या भयणी पासत फेलिसिया सांताक्रूज इस्ट. बऱ्या भलायके पासत आनी संरक्षणा पासत आमकां मागोवंक सांगलां क्लेमेंट मारियो डिसोजा इस्रायल. दोळ्याचे तिस्त मेळच्या पासत तशेंच बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता रोहन आल्मेडा मुंबय. बऱ्या भलायके पासत आनी वायट सवयेतां सुटके पासत मागणी जाल्ले आसा एडविन मस्करेनस.
प्रबलायक बसत ॲग्नेल फेरावो सुरतकाल तशेंच एमिल्डा सल्डाना मँगलोर आनी स्टीफन पिंटो बेळमान हांचे सगळे आमकां सबारांनी मागूंक सांगला. मागणी आमी बसयल्ले आसात. आमच्या कुटुंबांत सबार पिडेस्त आसात, प्रायवंत आसात, तांच्या बसती आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. ऐक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाचें उडास करून सोम्या समोर तांकां आमी दवरया. आज प्रत्येक जण आमी उडास करता. देवादीन बाप शांताप्पा दुबाय, देवादीन जोकी डिसोजा बोंदेल, देवादीन रम्या फेर्नांडीस कुरकपूर कैकंबा. कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणी साता अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा. मग तो आमी देवादीन जॉयसन डिसोजा त्रासी, देवादीन बेंजामिन मथायस बेळमान, देवादीन कोसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे, देवादीन विक्टर रोनाल्ड पिंटो दुबाय, देवादीन क्रिस्टोफर डी आंतोनियस किनिगोळी, देवादीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सौर सन्यापासोत आज मागणी साता सिरिल डिसोजा बजाल. मग तो आमी देवादीन अँटनी आनी एवजीन डिसोजा आनी कुटुंबांत सरांतरल्या बसत केमानुतावन देवादीन साल्वादोर पिंटो आनी कुटुंबा सन्या बसत मागणी सारला. देवादीन ग्रेस पिंटो मँगलोरू, कुटुंबांत अंतरल्या बसत मागणी सारता ऑसवाल्ड डिसोजा फजेर, देवादीन ऐलीन पिंटो अंधेरी इस्टे. तांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया. सस्नसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकुदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. आमकां समे खालते करुया. सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्विकार करुया. ताचे ते आमचो भरवोसो सदां स्थिर दवरून भरवोशाची यात्रिका जावन आमी फुडें सरूंक कृपा आमी मागया. तुजेर हांव भरवसता जेसू मोगाळा, तुजेर हांव भरवसता जेसू मोगाळा. कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव भरवसता जेसू मोगाळा. Year 32, page 28. संतस बरीत काळसां मंदिरांत जमल्या, कीर्तनांनी सोम्या तुजी स्तुती गाता. कलतेपणी धन्या प्रणाम अर्पिता, तुजे कृपेन भरमन परता. स्वादीक मोगतो तुजो मितमेर नासलोलो, वैभव महिमा मान तुका फावो. भुरग्यांक तुज्या बाबतून प्रीत मोगासो, सदां सांबाळ आमकां हात दिवन कुमकेसो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजूच्या आप परगटणेचे फेस्त आदल्या आयतारा दिसा आमी संभ्रमले आनी ताच्या उपरांत ह्या हप्त्यांत आमी जेजूच्या परगट जिणयेचेर नदर घालून आसा. परगट जिणी जेजून आराम करतानाच पयलें दिल्लो उलो जावन आसा, पातकी जिणी बदलूंक बरी कोबार सतमानू. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां.
देवाचे राज आमच्या जिवितांत स्वीकार करून त्या राजा कितें विरोध आसा ताका पाठ करूंक समय आमकां दिल्लो उलो जावन आसा आनी तोच जेजू आमकां देवाचे राज आमी स्वीकार करच्याक आपोवन दिता आसतना आमचे संगी रावून आमकां कृपेन भरता आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन तो चलोवन व्हरता आमच्या जिवितांत कितें उणें आसा तें आमकां तो भरती करून दिता म्हूण आज देवाचें उतर आमकां सांगता तर ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आज भाग घेता आसतना आमचें उणेंपण आमचें अस्कतकाय कितें आसा तें सोम्या मुखार आमी दवरया आनी सोम्या तुज्या वाटेन आमी दिसपरते समकोवंक देवाच्या राजा खातीर आमी जियोंक तुजो आदार आमकां दी कृपेन आमकां भर म्हणून आमी सोम्या लागीं मागया आमच्या पातकांचे बोक्साने मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बगयो सदां सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर प्रार्थुया अनंत देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो एकलोच पूत आमच्या सैमान दिश्टीक पडलो आमचे सारको जाल्लो आमी ताका वळखिलो तशें आमी ताचे उदेशी काळजान आनी मनान बदलून ताचे सारकी जावंक पावो म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतलें वचप मोगाच्यानो आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख आसना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धाडन देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केला मोग हातूंत आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकांचें फारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पटयल्ल्यान देवाचें उतार हें देवाचें व्हड उपकार श्लोक तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां तुजे मुखार सर्वस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां देवा नित्यवंत फैसलाचें देणें तुज्या राजाक पटय रायकुवार जावन आसलेल्या ताका न्यायनीत करचो अधिकार दी अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं दुबळ्या धाकट्यांक न्यायनितिका चलोवन व्हरूं श्लोक तुजे मुखार सरपडतात सर राष्ट्रां गुड्या दोंगरांनी नेटयलेलो गांव तुज्या लोकां पासत न्यायनितीक सरी जावन सुभामपणी आसूं तो दुबळ्या धाकट्यांक नीत करून दिवं गरीबाच्या भुरग्यांक आदार दिवन व्हरूं श्लोक तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडता सर राष्ट्रां ताच्या दिसांनी न्यायनीत वृद्धी जावं संद्रे मासासर छाती शेकाणशेक बाळवो तो एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यंत इफ्राटीस न्हंयतावन पृथ्वीचे अंत पर्यंत राजवट चलो श्लोक तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपडतात सर राष्ट्रां उद्गार Alleluia, alleluia,
हालेलुया हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक बंदेंत आसलेल्यांक सुटका प्रसारूंक म्हाका धाडला. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. समारका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मसव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडयेक लोकां समोर पळयलो. गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो. सांज जावन येतना ताचे शिश्य ताचे सरशी येवन म्हणाले, ही एक सुरी सुवात. त्या भायर वेळी उतरलो. लोकांक धान सोड. भोंवतणीच्या ग्रामांनी आनी हळ्यांनी वचून कांय खाण मेळटा जाल्यार ती मोलाक घेवन दीत. तवळ जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमीच तांकां कांय पुनी खावंक दिया. शिसांनी म्हळें, तर आमी वचून 200 रुपयांचे उंडे मोलाक घेवन तांकां खावंक दिवचे म्हूण म्हणचे तुवें. तेन्ना जेजून तांचे लागीं म्हळें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात वचून पळया. पळोवन येतस 5 उंडे आनी 2 मासल्यो म्हणून तांणी ताका सांगलें. तवळ तांकां तरण्या तणार पंक्ती पंक्तींनी बसोवंक जेजून फरमायलें आनी लोक 100 आनी 50 लेखान पंक्ती करून बसलो. उपरांत 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ताणें हातीन घेतल्यो. सर्गाक दिश्ट लावन अर्गां दिलीं आनी उंडे मोडून पंक्तीर बसलेल्यांक वाडूंक शिसा लागीं दिले. 2 मासल्यो तेच परी समेस्तांक वांटल्यो. समेस्तां जेवून धादोशी जालीं. वाडून उरलेले उंड्याचे आनी मासलेचे कुडके तांणी आरयतना 12 दालींबर जालीं. जेवलेल्या जाणां भितर दादले मनीसच 5000 आसले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं मुखापातकां आमची वाडो भावार्थ आमचो. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. देवाक तो वळखता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एक फावटी एक स्त्री एका याजका लागीं येवन फवार्थी जिवितांत तिका सबार समस्या येवन आसात म्हूण सांगूंक लागली. पतेक जावन तिचो भावार्थ अस्कस जावन आसा. सबार तरेचो दुबाव तिच्या मतींत येवन आसा. देव आसा गी म्हणल्यार एक सवालच तिच्या मतींत परत परत येता. आनी कशें हाचेर जैत व्हरचें, फवार्थ कसो घट करचो म्हणून तिका सलाह जाय आसली. त्या देखून मार्गदर्शन जोडूंक ती याजका लागीं आयलेली. याजकान तिच्या जिणेच्या परिस्थिती विशयांत समजल्या उपरांत तिका एक सलाह दिली. तिका सांगलें, इल्लो कॉन्क्रीट रितीन, प्रॅक्टिकल रितीन तुज्या शेजाऱ्यांचो, तुज्या कुटुंबादारांचो मोग करूंक मुखार वच. एक फावटी आयकत आसतना तिका कित्याक अशें पाद्राप सांगता म्हणून एक सवाल तिच्या मतींत आयलें. पुनीत जावन जेदवां आमी एकामेकाचो खरेपणी मोग करता तवळ आमकां जेजूची ती देवाची खरी वळख जाता म्हणलें देवाचें उतर आज आमी आयकल्लें पयल्या वचपान जोच्या पत्रांत हांव त्या उतराचेर कितें सत उगडाप जाल्लें आसा. त्या सता मुखांतर त्या याजकान तिका मार्गदर्शन दिल्लें. सबारपोटी आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी भावार्था संबंदी सबार संगती सवाल करता जावंक पुरो, पूण ह्या सकट सवालांक आमकां खरी जाप मेळटा मोगांत आमचें जिवीत आमी बांदून हाडिल्ल्या वेळार. आज आमकां पयलें वचप सांगता
सांजोच्या पहिल्या पत्रांत मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्ही बघा देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे परीकपण दिवचे पासत आपल्याच पुताक पटयल्ल्यांत. जर आमी देवाचो एकामेकाचो आज मोग करूंक शकता तर पयलें देवान आमचो मोग केला. तो मोग आमी वळखून घेवन आमी एकामेकाचो मोग करता. तो दैवीक मोग आमच्या काळजांत ताणें सदांच वतला म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. बघेवन तूं मदर तेरेझान हें वळखून घेतिल्लें. तिच्या काळजांत एक वर्तो अत्रेक आशिल्लो सोम्यान दिल्लें तें आपोवणें तें मिसांव कितें म्हूण ती समजून घेतिल्लें. हांवें दुबळ्या धाकट्याची सेवा करी जाय म्हणून पूण तिच्या हातांत कितेंच नाशिल्लें. ते मिसांव आराम करता आसतना 50 रुपया 100 रुपया भोव उणे पयशे तिच्या हातांत आशिल्ले पूण तिच्या काळजांत तो तेर भरवोसो आनी फवारता आसलो. सोम्यान हे मिसांव म्हज्या हातीन दिला आनी तें तो चलोवन व्हरता आनी त्या देखून कितें तिचे लागीं आशिल्लें तिणें सोम्याच्या हातान दिलें. 5 उंडे आनी 2 मासल्यो शिसा लागीं आशिल्ले. त्या मुखांतर जेजू हजारो लोकांक वाडूंक शकलो, तांचे जिवीत हादोशी करूंक शकलो. तोच जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या मुखांतर वावुरता. आमचें कितें उणेपण अस्कत आसा कितलें आमचें तें आसा तें सोम्या मुखार आमी दवरता आसतना तें तो वाडाशें करता आनी आमकां हादोशी करता. तो खरो मोग थीर मोग आमच्या जिवितांत फळादीक जाय तर आमी देवा तें सदांच भवार्थान परवशान थंय रावूंक शकता. आज हें समजून घेवन ती सोम्याची कृपा आमी आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जोडून घेवया. नादान बरो मोगाच्या दावान पेटोन हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान त्यो मोगान तुवें आमकां दिल्लें दिर्वें सगळे आमचे वांटून घेवच्याक दुबळ्या मदें सांगलां सोम्याक आमकां तुवें मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दावान पेटोन हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगान म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवें आमच्या सत सवा आमच्या गरजा सोवें जिणयेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुजी परजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुवें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हणून आमी भावार्थान आनी भक्तीन सतमनताव. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हणून आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें जेजू वरवीं तुजे सदवणेचें शासनीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हणून दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैंबान दिश्टीक पडलो. ताचें अमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैंब नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळबारा सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र
पवित्र बारासो सर्वेश पर तू सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचें उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी ताका सवायन तुजे मुखार आमी हाडटा आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हणून आमी मागता. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाचे आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासा करात. Pavartaso good purgatoria. Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्यान येतलो. बापा जेजू आमकां करूंक सांगलां तें सत आमी करता. ताच्या मरणासून पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत खुर्सार खेळायलेली ताची कूड आनी खुर्सार भरयलेलें ताचें रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां. भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाक, पिटर पौल आमच्या गवळी बापांक, हेरा सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मणियारांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखेंक संपोडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आमी ताची भुरगीं जावन आसाव. तर एकामेकाच्या गरजा बसोत सांगाता मेळोवन सोम्यान शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं.
तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली कित्याक आमकां तुजे तावन एकामेकांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतले संदर्भांतले आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्थकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावोंक आमकां शेत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मोगासो एकवटाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत गर्वाच्या गोट्यान जल्मोन खुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. हिस देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर सुभागी. सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जेवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. भागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. भागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. हाचे प्रास मेळसोना मोग व्हरतो पेल्या पासत जीव दीत कोण आपलो. करा मोग तुमी जसो हांवें केलो. उपादेचो मोसो तुमकां हांवें दिवचो. आभागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. आभागी कितले माया मोगान एकवटांची येवचे. देवाची काकुळत इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक पातकी सैंबाच्या रुपान धाडलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुनसो आमकां एकवटताय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयती करूं म्हूण आमी मागताव. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगा संदेश घेवन सोम्या
बळा रस्तूचे पकडता तुझ्या मोगा पूजा काळीज आमचे लासता सेवा तुझी करू उर्बेन मुखार सरता मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद देव आमकां भगवंत कुर्साचे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.